I'll dream until I make it real. Morning friends, कशी आहे तुम सगळी? बरी आहे. याचे आयज रातीसां गरमी जाताली आणि आयज सकाळ उठून चोयल्या पावसान सा काळोख केला. जोडटो काय दिसता आणि हेजी केलो चोय हेजो See here. Say good morning. Hello. Ezekiel falsan. Ezekiel. 1 month tul dege birthday ya. Next 22 birthday dege di 1 year. थोडे दीस उरले कांय न्हू म्हणोन जालो आनी मागीर मेळटा आयज चायेको रवा चिला केले आनी तेका एजकेला रवा केला. ओके मातशें वेदर बरें दिसलें जिवा इतले दिसान सावन गरमी जाताली चड गरमी जाताली. ओके मागीर मेळटा. हॅलो फ्रेंड्स, याचे आता आमी रांदताय. नुस्ती फ्राय जाता आनी सासमायन हें गायल्या कोडी मिरसांग गायल्या वांटून. ओके आनी पावस चोडटा भायल्यान बरें दिसता सामकें. आयज न्हू काल न्हू कोण ड्रेस शिवपाक गेलो आमी हिंगवाड्यार न्हू फेस्तां हा. ओके तेन्ना म्हाका ड्रेस शिवपाक सिंपल तेगे एक तो हाय वेस्ट आनी अम्ब्रेला. ओके हें लुगोट दिलां आनी एक कॉटन चड दिसांनी हांवें घेयलां. म्हाका टायम हांवें तरी पासून जालें तेका मातशें चड बेगीन मेळपाना म्हूण तुगे हांव मातशें लेटू दितो म्हूण. आनी कोणाकू म्हाका कमेंट कोराय तुमकां समज हांव कट कोत न्हू सिंपल ड्रेस एजो कॉटन ड्रेस तुमकां जाय न्हू हांव मार्कींग कोत्ता तें अशें करून दाखयलोलें न्हू जाल्यार म्हाका सांगाय. खंय कमेंट बॉक्सान म्हाका सांगाय हांव तुमकां दाखयतलें हांव कशें करून मार्कींग कोत्ता तें. इवन वो अशें करून हाय वेस्ट आनी अम्ब्रेला कशें करून कोत्ता तें. ओके म्हाका सांगाय तुमकां जाय जाल्यार. आनी कॉटन ड्रेस सिंपल हांव कशें करून मार्कींग कोत्ता तें तुमकां समज जाय जाल्यार म्हाका सांगाय हांव तुमकां दाखयतलें. ओके कशें आहे बाय तुम सगळीं? जाय दिसान येयला हांव आतां तुमची खबर घेया म्हणून आनी हांव समजता तुम बरें आसतलें आनी आमी बरीं आहाय. हा आमकां न्हू बाय थोडें दाखयलां आमकां हेजें ग्रीन चिली सॉस यो मुगो बाय 70 ग्राम जिते मिरसांग घेयलाय ग्रीन सॉस करपाक. हा आनी हो आलें 1 इंच मायजो हा मातशें मोटें हा आनी ह्यो घेयले हांवें 10 12 आहाय लसूण आनी नागरी घेयल्या चोय 3 स्पून साकर घेयल्या 3 स्पून आनी इल्लो बटाट घायला. मागीर तें हांव शिजयतलें दाखयता तुमकां म्हणून मिक्सरान मारून मागीर हांव शिजयतलें दाखयता तुमकां मुखार. मिक्सरान हांवें पेस्ट करून आतां हांव शिजयता दाखयता तुमकां. तेल घायलां 2 स्पुनां आनी आतां तें घालून हांव शिजयता. तितून किटांकू घाले हांव तेलां घालपाय. हांव इल्लें उदक घायल बाय. हां तुमकां जाय जाल्यार इनाग्री पासून घाल्याय आनी तेलां हांव शिजयता.
पेस्ट मुगो बाय बिफा जावं चिकन कितें लावपा जाय जाल्यार ती लावपा जाता तुमच्यांनी आनी खावपा पासून कितें जाय मी तूं घेवन खाताय न्हू चिकन नेगेट्स बी तूं कोणाक तीख जाय घेवन खावपा जाता तुमगेले साकर घाले न्हू जाल्यार गोडा मेल घाले इंतू जालें बाय आं शिजोवन जालें 10 मिनट तें शिजोयलें हांवें आनी नेऊन तरी मागीर फ्रिजीन दवराय बोटले इद्रां बी बारके इद्रां बी घालून आनी कित्याक लाय मागीर तुमी ही मुगो बाय 8 टमाटां ते 8 टमाटां उब माता आतां स्टीम कोत्ता आनी तेज्या मागीर कॅचअप कोत्ता कित्याक ती सोलूंक पडटाय न्हू तेका लागून उबे हें करून उपरांत मागीर दाखयता 2 मुगो बाय लसूण घेयल्याय इल्लो आल्या घेयला 1 मिरसांग पूण भितर काडल्याय आं बीं काडलें तेजी 6 मिरयां कोण घेयले 2 लवंगां इल्लें मीठ आनी 2 स्पून हांवें इनाग्री घेयल्या आनी 3 स्पून हांवें साकर घेयल्या मागीर उबे उब मात म्हणलो न्हू उब मान जाली हां आनी तेंचे हांव इस्कीन काडून मागीर मिक्सरान घालता मागीर दाखयता तुमकां मुखार ही मुगो बाय उब बीन आतां ते इस्कीन बी सोगली काडल्या बियो जावं मोद कितें आहलो न्हू तितलेंय काडला निवड केला हां सोगलें आनी ते मिक्सरान घालता हें मुगो बाय टमाट घायली मिक्सरान आनी तें घालया तितून मीठ घालता आनी हें सगळें घायलां इनाग्री आनी साकर उरल्या ते मागीर घालता बाय मुगे मिक्सरा मान जालें हां आतां चायनी घालता तें गोडोवन जाल बाय मुगेलें हां चायनी घाल आनी आतां चुलीर दवरलां हें कर शिजोवन दवरलां ही हांव साकर घालताय तितून आनी इनाग्री हळकोती थँक्स करकोते येयलो हां अशें हें जाय कितें काय चुस्ती हें मुगो बाय अर्देवर हांवें शिजोयलां दाट जावन येता बंद कोराय हां हें चोय दाट जावन येयलें अर्देवर उणें अर्देवर लागलां दाट जावन येतें हें केलां बंद केलें चूल ओके आतां मुगे व्हिडिओ हांवें एंड कोत्ता तें टोमॅटो केचप आनी ग्रीन चिली सॉस केलो तें मुगे सासमायन बेस्ट जाल्लें आनी तुमी ट्राय कोराय ओके आनी तें टोमॅटो केचप केलो चोय तें तुमच्यान ओता दवरूं जाता खंय मुगे सासमायन सांगलां आनी जितलें तुमी ओता दोतोलें तें चड दीस उरतोलें ओके थँक यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग बाय